नमस्कार, हांव जितेश कामत, शेखर नायक यूट्यूब चॅनलार आज आमी हांगा शेखर बाब आनी आमी मुद्दम हांगा जे हायवेचें काम चालू केल्लें आसा पेड्यान, ज्या जंक्शना खातीर जे आमी सदांच म्हणटा एक्सिडेंट प्रो जंक्शन, ह्या जंक्शना खातीर आमी कित्येकदा आवाज उठयल्लो आसा. हे शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी सतत हाजेर आवाज उठयता. बाकीची जी चॅनलां आसा तांच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां आमी कित्येकदा हांगा आंदोलनाय बारीक सारीक केल्ली आसा की हे जे जंक्शन आसा ते एकदम धोकादायक जाल्ले. जवळ जवळ 7 ते 8 रस्ते थंय जॉयन जाताले आनी ताज्या खातीर सारके एक बाबडे फाटी चली हांगा दगावल्ले आनी ताज्या खातीर आमी खुबदां हांगा आंदोलनां केल्लीं आसा. विविध मार्गांतल्यान आमी आवाज उठयल्लो आसा आनी खंय तरी म्हाका दिसता हॉल्दोनचो आमदार हाणें पुढाकार घेवन तेन्ना नितीन गडकरी जे हे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा देशाचे, स्पेशली हायवेज, तांचे कडेन वचून तांणी तेन्ना तांकां मेमोरेंडम दिवन तांचे कडेन चर्चा करून ताज्या उपरांत हो फ्लायओवर तेन्ना पास केलो. विलंब लागलो खूब, पूण शेवटी आज काम ताजें चालू जाल्लें आसा खरें म्हणल्यार. आनी आज सकाळींच हांव जेन्ना भायर सरलो तेन्ना येतना पळयलें की दोनी सायडीक बॅरिकेड्स घाल्या आनी हांगा फ्लायओवराचें काम चालू जाल्लें आसा. आज बाब शेखर नायक हाणें जो इंजिनियर आसा ह्या प्रोजेक्टाचो, चीफ इंजिनियर, सिनियर इंजिनियर, ताजे कडेन ताणें आत्तां उलोवणी केली आनी हें कशा तरेन जातलें तें आमी एक आयडिया तांचे कडल्यान घेतली. लोकांकय म्हायती आसची हाज्या खातीर आमी मुद्दम हांगा सांगूंक सोदता की ताणें सांगलां की हो जो फ्लायओवर आसा तो सारको ती जी सिग्नलां आसा थंय मेरेन येवन सोंपतलो, म्हणजे थंय झिरो जातलो, असो स्लोप सारको थंय सोंपतलो सिग्नला कडेन. आनी हे जे मदलो जो भाग आसता, जे पार्टिशन आसता, जाका आमी एक्चुअली डिवायडर म्हणटा पळय, तो डिवायडर मागीर फूल लेंथाक वतलो. म्हणजे पेड्यान मागीर ह्या सायडींतल्यान त्या सायडीन कोणूच गाडी घेवन क्रॉस करूंक शकचो ना. आनी आमी ज्या जाग्यार उबे आसा, म्हणजे हेवटेन 7,000ची बिल्डींग आसा व्हडली, ताज्या समोर आमी उबे आसा. हे जे आमी उबे आसा थंय बरोच पोर्शन 300 मिटराचो पोर्शन खंय थंय ओपन दवरतले सकयल्यान. म्हणजे ते दोनूय सायडीन एकामेका सायडीन वचपाक, ह्या सर्वीस रोडांतल्यान त्या सर्वीस रोडार वचपाक किंवा पेड्यान वचपा खातीर हांगच्यानूच मागीर ते वाट काडून वचूंक शकता. म्हणजे थंय हायवेर कसलोच प्रॉब्लम आनी येवपाना. थंय हायवेर जे आज जो गोंदळ जाल्लो आसा तो गोंदळ जावचो ना. आनी थंय मेन म्हणजे क्रॉसींग जावचें ना. ह्या सायडींतल्यान व्हेहिकल त्या सायडीन वचपाक थंय मार्ग ना. जांकां वचूंक जाय तांकां सायडीच्या सर्वीस रोडांतल्यानच हाज्या फुडें वचचें पडटलें. आनी जांकां आकयकारांक स्पेशली जांकां खूब व्हडलो रावंड पडो किंवा तांकां हांगा त्रास जाताले, तांकां मागीर ह्या सर्वीस रोडा वयल्यान येवन, म्हणजे तारी कडल्यान हो सर्वीस रोड धरत जाल्यार मागीर हांगच्यान हांगा म्हणजे हो जो अंडरपास आसा तो क्रॉस करून तांकां दुसऱ्या सर्वीस रोडा वयल्यान आक्क वचूंक मेळटलें. अशा तरेची पूर्ण अरेंजमेंट, ही प्लॅनिंग हे तांणी केल्लें आसा. आतां तरी सद्या आयकून बरें दिसलें की कशा तरेन प्लॅनिंग जातलें. आतां फुडें बांदतकूच आमकां लक्षांत येतलें की खरें कशा तरेन म्हणजे सोयीस्कर जाला काय ना तें. पुणून म्हाका दिसता तांचें प्लॅनिंग पळयत जाल्यार जे ते करूंक सोदता तातूंत बरीचशी सोय जातली. बरेचशे एक्सिडेंटूय मागीर जावपाचे चान्सीस ना. म्हणजे ह्या गजाली खातीर जे क्रॉसिंगान बारीक बारीक तर खूब एक्सिडेंट जाले हांगा. कितले म्हणून ताजे आनी कित्याक ताजो रेकॉर्ड ना, पूण आमकां खबर आसा की डेली ना म्हणल्यार 2-4 एक्सिडेंट हांगा मायनर जातालेच. पूण ताजे कोण कंप्लेनी बी करिनाशिल्ले. थोडे कितें कंप्लेनी जाल्या आसतल्यो, इंजरीज सुद्दां थोड्यो फार जाल्ल्यो आसा हांगा. पूण अशा तरेन हांगा पूर्ण एक्सिडेंट प्रोन झोन जाल्लो. ह्या फ्लायओवराच्या प्रतीक्षेन पूर्ण हांगा रावपीच लोक न्ही तर बिचोलच्यान, मागीर पेडणेच्यान, मागीर जे ह्या सायडींतल्यान थिवी, रेल्वे स्टेशन, एअरपोर्ट, हे सगळ्या लोकांक हांगच्यान त्रास जाताले वचपाक. आनी ते सगळे ह्या फ्लायओवराच्या प्रतीक्षेन आशिल्ले. खंय तरी म्हाका दिसता आनीक थोड्या तेंपान दिलासो मेळटलो, कारण सिनियर इंजिनियर जो कॉन्ट्रॅक्टराचो आसा ताज्या सांगण्या प्रमाणे तो म्हणटा 18 म्हयन्याचो टायम तांकां दिल्लो आसा. आनी ते म्हणटा आमचो प्रयत्न आसा की एका वर्सान हो कंप्लीट करपाचो. म्हाका दिसता बरीचशी सोय आमकां आतां थोडो तेंप त्रास जातलो, 1 वर्स. तो त्रास आमकां सहन करचो पडटलो. सरकारान जी म्हणजे स्पेशली हायवे बांदतना प्लॅनिंगान जी मिस्टेक जाल्ली ती रेक्टिफाय करपा खातीर आमकां आतां तो 1 वर्स त्रास सहन करचो पडटलो. आनी ताज्या उपरांत म्हाका दिसता आमकां बरो हांगा दिलासो मेळटलो. दुसरी हांव मुद्दम हांगा गोश्ट सांगूंक सोदता
गोंयच्या ट्रॅफिक जे म्हापशा ट्रॅफिक सेल आसा तांच्या मेरेन पावतली ही म्हाका अपेक्षा आसा. म्हणून हांव स्पेशल शेखर नायक चॅनलांतल्यान तांकां सांगूंक सोदता की थंय फुडें ज्या कडेन आंको वचपाक लोक रॉंग सायडींतल्यान येताले, आज ह्यो गाडयो नेटान वता. कारण हे सगळ्यो गाडयो ज्यो आसा पळय मुद्दम स्पीड पळय हांची ट्रकांची बी, आनी ते फास्ट वता. थंय म्हाका सकाळीं जाला थंय टर्न जो आसा न्ही थंय कळत ना आतां गाडयो खंयच्यान येतल्यो. पयलीं कितें जातालें सारक्यो कमी गाडयो वताल्यो तेन्ना रॉंग सायडीन आयल्यार प्रॉब्लम नाशिल्लो. आतां फाल्यांच्यान ट्रॅफिक पुलीस थंय एक दवरून ज्यो रॉंग सायडीन गाडयो येता तांकां थोड्या दिसां खातीर हेवटेन डायवर्ट करचें पडटलें. नाजाल्यार थंय व्हडलो एक्सिडंट जावंक शकता. आनी थंय एक्सिडंट जर जायत ट्रॅफिका टायमार हे सगळे ट्रॅफिक ब्लॉक जातले. म्हणून थंय आतांच म्हाका दिसता आतां जाल्यार आतां जेन्ना तुमी हो चॅनलाचे आमच्यो हे जी बातमी पळयतले रोखडेच तुमी येवन थंय ट्रॅफिक पुलीस दवरा आनी थंय सिच्युएशन मातशें सारकें करा. नाजाल्यार थंय भयंकर धानल जावपाची आसा. हांव सकाळीं वतना हांवें पळयलें एक ओमनी सुद्दां 4 व्हिलर तो सुद्दां थंयच्यान फास्ट आयलो रॉंग सायडीच्यान. आनी ह्या सायडीन कित्याक सकाळींच बंद केला हे सो सगळे डायवर्ट करून तेन्नाच फास्ट वताले कारण सगळ्यांक वचपाची घाई आशिल्ली. आनी हांव मुद्दम परत एकदां PWD कडेन सुद्दां मागता की अशें काम जेन्ना तुमी सुरू करता तेन्ना शेनवारा करचें. म्हणजे लोकांक खबर आसतलें सोमारा मागीर कितें जाता सोमारा एकदम ऑफिसाचो टायम आसता, तूं तुजो एक टायम धरून भायर सरिल्लो आसता. जेन्ना अशें कितें जाता तेन्ना तुका घाई जाता कारण तुका आतां कळना तूं बेगीन पावतलो काय ना टायमार तो. सो लोक मागीर डायवर्जना खातीर आनीक फास्ट वता. आनी आज सिच्युएशन तशी जाल्ली आनी समोरल्यान तेवटेन ज्यो बायक रॉंग सायडींतल्यान आंखो वचपाक येता त्योय फास्ट येताल्यो आनी त्या टर्नार कांयच कळनाशिल्लें. आमचे म्हणजे आमी भाग्यशाली की काय आज जावंक ना. आमचें हें बरें म्हणपाचें नशीब की आज थंय काय एक्सिडेंट बी जावंक ना. पूण हें चालू उरत स्पेशली रातचें बी जाल्यार थंय एक्सिडेंट जावंक शकता. आनी थंय बारीक सुद्दां एक्सिडेंट जालो पूर्ण हें ट्रॅफिक जॅम जातलें. म्हणून हांव मागता ट्रॅफिक पुलिसां कडेन शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान की थंय कितें तो ट्रॅफिक बंदोबस्त हांगा सारको करचो.